Christi lokaundeta balkak polung sota natalang dota surkiono sota toye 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 Devo sorka bounde toye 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 bagoyamche aunde मोगाच्या बाबा भणीनो आयचे मिसाची भेट आमी ह्या इंतेसां खातीर भेटयता जल्माचो दीस जुजे संताना बातिस्ता ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासुया वाखाणुया आनी ताका भरपूर गिरेस्कायेन बोर ओत्मीक देण्यांनी बोर आनी जेजू भाशेन ताचें जिवीत जावं ताचे पासत मागुया त्याच बरोबर रोजा कार्दोज हिका देवान आपले काकुतीन आनी उदारपणान सुर्गीचे राज फावो करूंक तिचे पासत आमी मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसा जो आसलो आनी जो सदांकाल आसतलो त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आज क्रिस्त येण्याच्या चवथ्या साठोल्यांत आमी भितर सोदता. नातालांचे पोरबेक आमी लागीं पावल्या देखून आयचो सेवादोर मारयेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एलिझाबेथीन मारये विशीं उद्गारलोलीं उतरां वापरून आयचो विशय मांडला. तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. पवित्र सोबेन उत्तम देखीचो नमुणो म्हणल्यार मारिया जेजूची आनी आमची आवय. मारये सारकें जिवीत आमी जिवंक आमच्या भावार्था वरवीं सुभागी जावंक आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता. आमची पवित्र सोबा केरीत भाशेन भारतान शिपोडलोले पवित्र सोबेक एकवटून कम्युनियो आयतार आज गोंयांत मनयता आनी भारतान ओदीक गरज आसलोल्यांक जाग्यांचेर आमचो आदार पावूंक आयचें धर्मदान भेटयता. ह्याच मोनान आमच्या भारतांतले पवित्र सोबेक एकवटून संतोसान ह्या मिसांत वांटो घेवंक तांचे पासत मागुया. आनी आयज आमी गोवा लिबरेशन डे मनयता. आमकां स्वतंत्रताय मेळिल्लो दीस पुर्तुगेजाच्या हातांतलो आमकां सुटका मेळिल्ली दीस. आमच्या ह्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी आयचो आमच्या गोंयचो प्रांत आमच्या फुडाऱ्यांनी राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी तशेंच आमी नागरिकांनी बरे भाशेन सांबाळूंक ताची राखण करूंक ताचो विकास करूंक वावरूंक आमकां आदार मागतना जायते फावटी आमचें जिवीत देवाक मानवतलें करूंक आमी चुकल्या. आमच्या पातकांची ओळख घेवन ताचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. सगळीं बराबर हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोदबेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumjaka kludkor, sumjaka kludkor, Krista ka kludkor, Krista ka kludkor, sumjaka kludkor, sumjaka kludkor. प्रार्थुया. तुमकां कितें जाय तें मागूंक तुमच्या मनांत हाडचें. सर्वेस्परा, तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. मिकायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. पूण तो बेतलेहेम एफ्राता जुदा कुला मदें तो भोव ल्हान, तोर इस्रायेला वरवीं राजवट चलोवचो आसा. तो म्हाका तुजे तान सोलमतलो. ताचो ओरोम न्हय आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. त्या पासत जीं जल्मां हाडचीं आसा तीं जल्मां हाडी पर्यान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत ताच्या भावा भयणीचो एक उरलो जोमो इस्रायेलाच्या पुता धुवांच्या एकवटान पुट्टलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवीन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चोरयतलो. आनी ते भिरांते विणे रावतले, कित्याक तेन्ना तान ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमेचे पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुज्या मुखामळाचो पडझोर आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो पडझोर आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायेलाचो गवळी तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पडझोर आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून मेळटली. सोबाब. तुज्या मुखामळाचो पडझोर आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दोडबाडांच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागता. आमचेशी पोत्तून ये. स्वर्गांतान नदर मार. ही तुजी दाखवेलीक कित्याक जालां तें पळोवंक दी. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पडझोर आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तुज्या उज्या हातान लायलोल्या दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. तुज्या उज्याक बसलोल्या पोरसांचेर तुवें बोलशीत केल्या मनशांचेर सदांच तुजो आदार दवर. आनी कदींच तुजे सोशिल्लीं आमी कोडसोडूंक वेचिना. आमकां नव्यान जिवीत दी आनी तुजें नांव आमकां वाखाणटल्या. सोबाब. तुज्या मुखामळाचो पडझोर आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. हेब्रेवांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. संवसारान येताना जेजून अशें म्हणलें, योत आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातकां पासत होम आनी बोलयो तुका मानोंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें,
हो पळे हांव येता पुस्तकाच्या कवलाचेर म्हजे विशीं बरयलोले आसा त्या प्रमाणे तुजी कुशी करूंक देवा हांव येता. पयलीं तो अशें म्हणटा, योजनांनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली. होम आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक नात. आनी तोरी आसतना हे सोगोट सुमूर्ती प्रमाणे ओंपतात. उपरांत तो अशें सांगता, हो पळे हांव येता, तुजी कुशी करूंक हांव येता. हे परी पयली बंदाबस्त काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. हेच कुशीच्या धोर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकेच पावटी योद्न जाल्ल्यान आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या. देवाचे उतोरे देवाचे वडकार. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजी सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दडवडान गेली आनी जाकार्यासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भणीनो, आमी ह्या चवथ्या सातोळ्यांत प्रवेश केला आनी ह्या चवथ्या सातोळ्यांत खास देवान मनीसकुळा सभे मोग दाखयला ताचेर आमी नियाळ करता. आयची वाचपां आमकां मेसियस येतलो तेन्ना कसलीं कसलीं दानां घेवन तो येतलो ताचे विशीं ओळख दिता. आनी त्याच बरोबर मारयेन जसो मेसियसाक सोडबुंडाराक येवकार दिलो तशें आमी करूंक आमकां जागयता. आयचें पयलें वाचप मिकायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आमकां उगडास करता की मेसियस जल्मतलो एक मनीस कसो आनी मनीस कसो तो जल्मतलो देखून ताका मनशाच्यो अस्कोतायो आसतल्यो. हेब्रूज चॅप्टर 4 आमकां उगडास करता की जेजूक आमच्या मनशा भाशेन सगल्यो अस्कोतायो आसल्यो, कुडीच्यो अस्कोतायो आसतल्यो, पूण भायर रावन पातोक सोडून
जेजून सगळे मनशाचें रूप घेतलें आनी आमचे अस्कोतायेन तो भितर सरलो. मनशाचे कुडीक दूख भोगता, कोश्ट भोगतात, भावनां आसात, चिंतप आसा, आनीक लिमिटेशन्स आसात. तशें जेजूक आसलें एक मनीस कसो. आनी आमचे खातीर भितर सरून ताणें ही मनशाची गोत समजून घेतली, मनशाचें दूख समजून घेतलें, मनशाचें कोश्ट समजून घेतलें. आनी देखून भाव भयणीनो, जो मेरेन आमी मनीस तो मेरेन थोड्यो हांगा थंयसर आमकां कुडीचे वाटेन अस्कोतायो आसात. पूण हाचेर जैत व्हरूंक जेजूय बी आमकां शिकयता आपल्या जिवितांतल्यान. आमची सोडवण मेळूंक आमची कूड, आमच्यो अस्कोतायो देवाक भेटोवपाच्यो आसा. आमचे कुडींत देव वस्ती करता. आनी आमकां उगडास केला तेणें 1 Corinthians chapter 16 verse 19 की आमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर. जरी एका मातेच्या आयदनांत हें आमचें ओत्मीक जिवीत आमी व्हरता, तरी तें जिवीत शेवटाक पासून सांबाळूंक देवान आमकां कृपा दिल्ली आसा. म्हणटच जरी आमी अस्कोत तरी देवा बराबर, ताचे कृपे बराबर आमी घोट. दुसरे सुवातेर आमकां उगडास केला की हो मेसियस आसतलो एक गवळी, एक शेपर्ड. Jeremiah chapter 31 verse 10, chapter 34, Ezekiel chapter 34 verses 11 to 16. आनी उपरांत शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू उगडास करता John 10 verse 14, हांव बरो गवळी. गवळ्याचें चित्र आमकां ही पवित्र पुस्तक दिता आनी तो गवळी जावन आसा देव. आनी लूक चॅप्टर 15 आमी आयकता पयल्या उतार्यांत 1 to 7. हो बरो गवळी आपल्यो सांडलेल्या शेळ्यांक परतून गोठ्यांत घेवन येता. एक पासून शेळी सांडलोली ताका नाका. म्हणटच मेसियस ह्या संवसारांत येवपाक कारण हेंच की आमचे भितरलो एकलो पासून देंवचाराच्या चोपक्यांत उरलेलो ताका नाका. मनशाची सोडवण करूंक हेंच ताचें मुख्य कार्य. आनी देखून देव आमचे भाशेन मनीस जाता. आनी एक बरो गवळी जसो शेळ्यांचे सोदीक वयता, सांडलेल्या शेळ्यांक सोदता, आपल्या खांदार मारता आनी तांकां गोठ्यांत हाडटा, तेच भाशेन देव जेजू आमचो मोगी, आमचो बरो गवळी चुकलोल्यांक आपल्याचे वेंगेन घेता आनी परतून सर्गींच्या राज्यांत हाडटा. तिसरे सुवातेर हो मेसियस, हो सोडवणदार आमकां शांतीचें देणें घेवन येतलो. तो मनशाच्या काळजाक शांती हाडटा तसलो सोडवणदार. आनी मनशाच्या काळजाक खरी शांती मेळटा जेन्ना ताका बोगसणें फावो जाता. जो मेरेन आमी पातकांत आसां तेन्ना आमी खरे शांतींत ना. आमकां बोगसण्याची गरज. आनी जेन्ना आमी बोगसणें घेता तेन्ना ही शांती मेळटा. देखून बरी तयारी क्रिस्मसाक एक बरें कुमसार करून बोगसणें घेवन देवाचें आनी बोगसणें दिवन आमकां वायट करतल्या सवे. आमी पळयता की आमच्या कुटुंबांनी केन्ना केन्ना झगडीं जातात आनी त्या झगड्यांत मागीर घोव बायले कडेन उलयना, बायल घोवा कडेन उलयना, सेपरेट जातात, दोशी जातात. एक एक पावटी हांव बक्षिलो म्हणटा मनशाक, पूण आमी जाणा भितरल्या भितर हार्ट टू हार्ट की खरेंच आमचें फॉरगिवनस कंप्लीट जावंक ना. त्या मनशाचो म्हाका उगडास करतोच दूख जाता, पेन जाता, राग येता, तिडूक येता, ताका तोंडाक पळोवंक हांव सोदिना. आनी हातूंत हे भानगडींत आमची शांती आमी ओगडायता. शेजाऱ्यां कडेन, इश्टां कडेन, सोयऱ्यां कडेन झगडीं जाता पळय तेन्ना आमचे रिलेशनशीप तुट्टात ते तुट्टातूच. पूण तातूंत आमची कितली उसांबळाय आसा तें पळयात मनांत आनी काळजांत. आमचो आत्मो जाग्यार ना. आनी ह्या पासत सोडवणदार येता आमचें सगळें निठायेर घालूंक. पयल्या मुद्द्यांत हांव उगडास करतालो मनीस हुस्कोत. केन्ना केन्ना आमची उतरां फाल्स पडटात. केन्ना केन्ना आमची वागणूक, आमचे संबंद, आमचे रिलेशनशीप दुसऱ्या कडेन फावो ते बरी जायना.
We all have different perspectives, different ways of thinking. And we put forth behavior sometimes which may be not liked by others with whom we stay in the family, in our neighborhood, among our relatives. आणि अशें आसतना जेजू आमकां येता ही शांती घेवन, बोगसणे घेवन येता. आनी वी मस्ट एक्सेप्ट दॅट गिफ्ट. ह्या क्रिसमसाक आमचे भितरल्या कोणेंच कुमसार जाल्या बगोर क्रिसमस करचो न्हय. ह्या क्रिसमसाक कोणेंच आमच्या भितरल्या आमचेर वायट करतल्यांक बोगसणे दिन आसतना रावचें न्हय. This is a good occasion, good opportunity that Jesus is giving to each one of us to reconcile, to forgive. जंय जंय आमकडे एक जावंक जाता थंय एक जाव. आनी पूण मुखेल गरजेचें काळजांत मनांत सारकी थंडाय हाडपाचें, शांती हाडपाचें, दुसऱ्याचेर बेसांव घालपाची, तसली शांती जेजू आमकां हाडटा. त्या भायर आमच्या जिवितांत कितले प्रॉब्लेम्स आसात, कितल्यो आडकोळी आसात, कितले मागचे आहा जेजू लागीं, कितलीं दुयेंसां, कितली पिडा, कितली अडचणी आसात. मनशाचें जिवीत उचांबळ जाता जेन्ना हे भाशेन आमी जायत्या कोश्टांक, प्रॉब्लेमांक, टेन्शनांक फुडो करता. हे सगळे बोवाळींत आमकां शांती जायच जाय. आनी देखून आमचे कसलेय प्रॉब्लेम सायबा ह्या क्रिसमसाक आमकां एक गिफ्ट कसो दी. तुका जाय जाल्यार प्रॉब्लेम काड, तुका नाका जाल्यार प्रॉब्लेम आसूं दी, पूण ते फुडो करपाक आमकां बळ दी, ताका फेस करपाक आमकां बळ दी. हें आमचें मागणें जावं दी. कित्याक जेजून तर सांगलां हांव शांती घेवन येता, तो आमकां हो गिफ्ट दितलोच, आमी तो मागचो. चवथे सुवातेर आमकां मिकाय सांगता, हो सोडवुंडार जल्मतलो बेथलेहेम शारांत. बेथलेहेम म्हळ्यार एक धाकटुलें शार. आब्रामान आपल्या पुतांक भोव करून जाकोबाक सांगलेलें की जुदाचे कुळयेंतलोच जल्मतलो एक मेसियस येतलो. दाविदाक सांगलें नातान प्रवाद्यान, फ्रॉम द स्टॉक ऑफ जेसे, म्हणजे दाविदाचे कुळयांतल्यान सोडवुंडार येतलो. आनी मिकायस आयज आमकां सांगता की सोडवुंडार जातलो फ्रॉम द डिसेंडंट ऑफ डेवीड, दाविदाची कुळयेंतलो. म्हणजे एक आनी तो दाविदाची कुळयेंतलो म्हणटा बेथलेहेम शाराचें थंयसर जिकर आसा. बेथलेहेम एक ल्हानशें शार. पीपल डिड नॉट एक्सपेक्ट that the king of the universe, the heaven and the earth, will be born in this small city called Bethlehem. कित्याक लागून दुसरें शार जावंक जायनासलें? दुबावेरे जावंक जातालें, पूण देव दाखयता मनशाक की मनशाच्या पावरान करूंक जायना तसल्यो वस्तू देवान करूंक जाता. देवाची येवजणी वेगळ्यो. देवाक मनशाच्या पावराची गरज ना, मनशाचे जाणवायची गरज ना. देवाची जाणवाय विचित्र. ताचे जाणवायची खोलाय आनी रुंदाय आमगे नकळो. पूण आमकां दिश्टी पडटा देवान आपले जाणवायेन कित्याक हें बेथलेहेम शार वेंचून काडलें. की जे ल्हान आसा ताका वयर काडपाक देवाक तांक आसा. आयज आख्खे मनीसकूड बेथलेहेम शाराचो उगडास करता. कित्याक एक ल्हान शार खरें तें, पूण जेजूक सोडवुंडाराक लागून ताका नांव मेळटा. म्हणटच जेन्ना आमी ल्हान जाता तेन्ना देव आमकां वयर काडटा. गर्व आमचे आडकोळ जेजू सोडवुंडाराक घेवंक आमी देवा मुखार जितली ल्हान जातल्या तितलो देव आमकां वयर काडटलो हें दाखोवन करता. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां मेसियसान बोली भेटयली 21 फावट. ही वॉज ओबिडियंट. He followed the will of God, and by his obedience he won victory for us. He won salvation for us. बापाच्या उतराक खालतो रावन, बापाचे कुशेक खालतो रावन म्हणटा जेजून आमचे पासत बोली भेटयली आनी सोडवून हाडली. लूक चॅप्टर 22 वर्स 42 आमकां उगडास करता. जंयसर जेसिमनाच्या मळ्यांत आसतना जेजून म्हणलें, बापा जाता जाल्यार म्हजे वेलें पात्र पयस काड, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. फिलिपियन्स 2:6-11 परतून आमकां उगडास करता मागीर की जीजस वॉज ओबिडियंट टील डेथ ऑन द क्रॉस. म्हणजे जायते कश्ट जेजूक पडपाचे आसात ही सोडवण मनशांक मेळोवचे खातीर. आनी आमच्या मोगान ही सोडवणीक ह्या कश्टांक
फुडो करपाक जेजू तयार जाता. म्हणटो देवाची खुशी करपी मनीस सोडवणेंत भितर सरता. म्हणटोच हे सोडवणदाराक आनी ताणें हाडलेल्या वेगवेगळ्या दानांक कशी आमी तयार जावची मारिया आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां देख दवरता. मारिया सायबीण माय बावार्थाची वस्तोरी. जें देवदूतान आपणाक सांगलां तें घडटलेंच घडटलें तिका भावार्थ आसा. आनी जेन्ना ती एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक भेटूंक वेता तेन्ना ती पासून उद्गारता, मारिया तूं सुभागी, तुवें स्वत मारलें तें देवदूतान तुका सांगलां तें जातोलें म्हूण तुवें स्वत मारलें देखून तूं सुभागी. काय बरें दान भावार्थाचें. आदी कोणाच एक भाशेन भुरगो जल्माक येवंक ना. दादल्याचो संबंद नासतना एके वस्तोरेक गर्भ सांबाळपाचें दान आदी कोणाकूच फाव जावंक ना. आनी तें मनांत आटापूंक इतलें डिफिकल्ट, नॉट पॉसिबल. म्हूण मनशाक जी नॉट पॉसिबल म्हूण आसा, नथींग इज इम्पॉसिबल वीथ गॉड. देवदूत सांगता तेका देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आनी मारिया हें स्वत मानता, व्हड तिचो भावार्थ. आनी आतां जेजू कुसऱ्यांत संभोवला तिच्या, ताका घेवन ती आपले मावशे भयणीक भेट करूंक येता. म्हणटोच तिचो भावार्थ आमचो भावार्थ जावं दी, थीर भावार्थ, डीप फेथ हे आमचे तयारेंत हें दान आमकां मेळूं. दुसरे सुवातेर सायबीण माय आमकां सरेंडर करूंक शिकयता. शी इज व्हेरी हंबल आनी शी इज जेनरस टू गॉड्स प्लॅन. तिका समजना त्या टायमार कशें जातलें कितें जातलें तें नकळो ती फुल्ली. बट ती देवाचेर पातयेवपी वस्तोरी. आनी देवा मुखार ल्हान म्हणटोच आनी उदार म्हणटोच ती शी सेज येस. हो तिचो फियात. तिचो घोवूय बी तशेंच म्हणटलो जुजेक सांगतलो देवदूत हेरोद मारपाचो आसा बाळका जेजूक घेवन वच ताका इजिप्ताक पळून वच. जेन्ना गोरबेस जाली ताका नोंद करूंक गेली थंयसर देवदूत तिका पयलें सांगता मारेक तुजी पोतीण कशी घे. जेन्ना इजिप्ताक पळोवन गेली तेन्ना पोत्तून हेरोद मेलो तेन्ना सांगता तिका घेवन पोत्तून वच. आनीक तिचो घोव जुजे हें सगळें करता. ताचो फियात तो. आनी जेजूनूय फियात केलो हांवें सांगलां तुमकां लूक चॅप्टर 22 बापा तुजी खुशी जावं. म्हणटच आमकां सायबीण माय देवा मुखार ल्हान जावंक शिकयता. तिसरे सुवातेर हुस्को गरजेवंत सगळें. कन्सर्न फॉर द नेबर, फॉर द निडी. देवदूतान तिका दुसऱ्यो वस्तू सगळ्यो सांगल्यो खऱ्यो, पूण वचून एलिझाबेथाची सेवा कर म्हूण देवदूतान तिका सांगूंक ना. हें आप कुशेन ताच्या भितरल्यान आयलें की एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर आसा आनी तिका म्हज्या आदाराची गरज आसा. ती बी प्रेग्नंट आसा खरी, पूण म्हजे परस सुबेज तिका गरज आसा. आनीक जेन्ना देवदूतान तिका सांगलें 6व्या म्हयन्याची आसा म्हूण ती सायबीण माय गेली आनी 3 म्हयने रावली अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच दुबाबेरेत डिलिव्हरी जावं पासून 9 म्हयने जाले सायबिणीचे. 6 एलिझाबेथाचे आनी 3 एलिझाबेथाचे 9 म्हयने जाले. सो एलिझाबेथ 9 म्हयने पासून जल्मांत हाडूंक पासून दुबाबेरेत सायबीण माय तिच्या आदाराक रावली. म्हणटच ह्या क्रिस्मसाक जो कोण मनीस गरजेक सांपडला आमचे लागीं आदार मागचे आदींच आमकां दोळे आसूं, काळीज आसूं, मन आसूं, तांच्यो गरजो वळखूंक घरांत सावन सुरू करून दुसऱ्यांचे गरजेक आमी पावूंक. हो क्रिस्मस आमचो खरो क्रिस्मस. आनी चवथे सुवातेर शी इज व्हेरी जॉयफूल इन रेंडरींग सर्वीस एंड जॉयफुली टू एक्सप्रेस हर ग्रेटिट्यूड टू गॉड. देवान आपणा सवें व्हड काकूत दाखयल्या. माग्निफिकात हें कांतार हांगासर ना आयच्या शुभ वर्तमानांत, पूण ही ताची सुरवात की देवान आपणाचेर खूब दया दाखयली, दयाळ दिश्ट घातली. ल्हानवीक चाकोनीचेर दयाळ दिश्ट घातली अशें म्हणटा. आनी ती वाकाणटा आनी म्हणटा माय सोल ग्लोरिफायज द लॉर्ड. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा अशें सायबिणीच्या तोंडांतल्यान हें तुस्त गीत भायर सरता. देवान आमचें सवें जायतें केलां, जायतें उदारपण दाखयलां आनी व्हडल्यांतलें देणें जेजू सोडवणदाराक आमचे पासत दिला. हो सेन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड, थँक्स गिवींग आसचो आमकां. कोणाक थँक्यू म्हणपाक दीस कम्स अंडर ह्युमन फॉर्मेशन. थँक्यू, सॉरी, प्लीज, एक्सक्यूज मी.
दीज आर ह्युमन वर्च्यूज आनी आमकां जाता तितले आमी प्रॅक्टीस करूंक जाय जिवितांत जावं ते देवा सवे जावं मनशां सवे थँक्यू म्हणपाक भोव करून द कल्चर ऑफ एप्रिसिएशन सायबीण मागीर तें शिकयलां म्हणटच ह्या दिसांनी आमी जाता तितलें थँक्यू म्हणपाचें आहा देवाकूय बी आनी मनशांकूय बी एप्रिशिएट करपाचें आसा हे भाशेन ही खरी तयारी आमची जावची आयज जेन्ना आमी गोवा लिबरेशन डे संभ्रमता आमी मारे बाराबोर देवाक आर्गां दिवया ही सुटका ही स्वतंत्रताय देवान आमकां दिली देखून जेन्ना आमचे फिरोंगी मनीस फॉरेनर्स हांगासर आमचेर राज्य चलयताले देवान आमची काकूत केली आनी आमची सत्या आमचो सरकार आमकां दिलो त्याच बराबर हें घट जावंक आमची जे सुटकेचें जिवीत आसा आमची जी स्वतंत्रताय आसा ती मनशान जबाबदारेन वापरूंक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत आनी आमा दर एका नागरिका पासतूय बी मागण्यांची गरज आसा आनी भोव करून आतां जेन्ना इलेक्शनां पावपाचीं आसात म्हणटच आमकां सगळ्यांक जेजून हाडलेली सोडवण मेळूंक सोडवणेच्या जिविताक सोंपता तें जिवीत जिवंक आनी फावो ती आमची तयारी जावंक ह्या मिसांत सायबीण मांयक फुडें घालून मागुया आमी चवथ्या सातोळ्यांत भितर सरल्या ही चवथी वात आतां आमी पेटयतल्या आमचो बाबार्थ व्हडल्यान उच्चारुया सत मानता देवा सोर पोदविदार बापा सरकार आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो आंकवार मरे तावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो चोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयेंतान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन थोडी मागणी बाबार्थान देवा मुखार दवरुया पवित्र सोबेच्या वडिलांनी क्रिस्ती बाबार्थ्यांक बाबार्थाचो चोरो दिवंक ओदिकूच कार्यावळी घडोवन हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमचो बाबार्थ ओकोंड करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दुनिया देवा आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो आमच्या गोंयांत आयज आमी सुटकेचो दीस मनयता गोंयचेर तरेकवार वायट उप्रासलोलें आमकां दिसून येता वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला असल्या वेळार स्वताचें आनी नितीचें जोयत जावन आमचे मदें जेजू हाडटा ती कोरी कुशालकाय आनी शांती आमच्या गोंयांत आयल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया दुनिया देवा आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता
वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सोमेस्तांनी क्रिस्त येणाच्या ह्या शेवटाच्या सातोळ्यांत अदीक नेटान जिविताची तयारी करूंक अशोकतायेचें जिवीत फाटीं दवरून भावार्थाक सोंपता तसलें जिवीत वेंगूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोन्या देवा आयकामचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमची पवित्र सभा किरीत भाशेन भारतांत शिपडलोले पवित्र सोबेक एकवटून कम्युनियन आयतार आयज गोंयांत मनयता. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आमच्या कोतकोतीत मागण्यांतल्यान आनी उदारपणी दिल्ल्या धर्मदानांतल्यान भारतांत सगल्या कोनशांनी पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयकामचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमची जण एकल्याची गरज देवा मुखार दवरुया. आयज जल्म दीस समरमतल्या झुजे पासत तशीच मरून गेल्यान तांकां सर्गीचें राज मेळचे खातीर खास तरेन राजा पासत मागुया. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासत मागुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा ल्हानविकायेन आनी भावार्थान केल्ली आमची मागणी जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी गीत गावया तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार गायनात सॉंग C37. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापा एकूच सोंडो दवो जेजू निर्मळ मुर्गो तुजो उंड्या भितो लिपता Toshi Jesus obe sogli Kirkol pat ki burgi tuchi म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोदबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नायके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान बायगोन आंकवार मारेची कूस सुफळ केली. तुजे वेदीचेर आमी दवरल्या ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पोदबेदार आनी सासणाच्या देवा
सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पुरगोटले उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली आपल्या जल्माचे पोरबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, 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 dolbaraco sorbis portum. Sorgani sonsar molia tucia voi bova, un sorgito soi soi. Sorbis poracina vieta takasoi, un sorgito soi soi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Bavartaso good porgotuja. Sumia Jesu ami odogada, ani kasitli pieta, titli poti tu voi bovanie sur, ami tuci moron porgota. बापा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मारे
देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगोन जुजे बायगोन धर्म दिता बायगोन जुजे भाज आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उचारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजभोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक पळोवन मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesuyo tuyo Bava boining betokyo Kalsant amcha ravukyo Jivit amchi bodlukyo Gotai tuji dituti Swanam kar tuji Santo suzo
ci ditundi boswonam ka artuci Santo susuam kadi favor titli bolaiki mukal chisuyo tuyo bava boining betokyo kalsant amcha ravongyo Chivit amche bodlugyo प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा ह्या तुझ्या जेवणांत वांटो घेवन तुझ्या सुखांत सासणाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बोरवाशान भरल्या आमच्या सोडवणाऱ्याच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती ही आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी Amen. मोगाच्या बाबा भणीनो क्रिसमसाक आमी तयारी करता जशें सांगलां एक बरें कुमसार आमी सगळ्यांनी करचें कोणाक बक्षी नासतना बा आसात जाल्यार आमी बक्षुचें आमच्या हांगासर 24 तारखेर मोद्यानीर मीस म्हणजे 10:30 मीस आसतले 10 वाजता 24 तारखेर आमी क्रिसमस कॅरल्स गायतले आनी 10:30 वाजता मिसाची बॅट सुरू जातली 1 तारखेर तशें 31st नायट 9:30 आमी पवित्र ओर सुरू करतले आनीक 10:30 मिसाची बॅट सुरू जातली ह्या शुक्राराक आमच्या ह्या घरांत जी आमची पिकोवणीची रीत जाता ती आसची ना सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Cristi lo